Welcome back to Incoa News. Uday Naik, a dedicated government servant, has successfully maintained his parallel journey as a fruit farmer. Every year, he cultivates watermelons on his farm, showcasing his passion for agriculture alongside his professional responsibilities. His story is an inspiration, proving that with dedication and hard work, one can excel in multiple fields. Postenga. माझी मालिम आता काहीतरी केली काय हांव उदय नाईक नेरूल हांव गव्हर्मेंट सर्वंट पूण म्हाका चड उमेद काळंगां लावपाची आनी हांव एवरी इयर काळंगां लायतां पूण काळंगां आमी खूब पिकयता हाका बरी काळंगां पडटा पूण कितें आहा ते काळंगां मातशी आमकां घेवपाक आमचे पळय स्टॉलां आसता हेची हॉर्टिकल्चराची ती तर आमकां तांणी आमचे माल घेतलो जाल्यार मातशें आनीक बरें जाता आसलें कारण आमगे आतां हें इकपी व्हरून बाजारान इकपी अशें कोण ना ताका लागून ते स्टॉलांनी मातशें स्टॉलां वाडोवन आमचो माल घेवपाचो अशें जाल्यार आमकां फायदो जातलो आनी म्हाका उमेदूय आहा ते मागीर फायदो जावंक ना जावं पूण म्हाका हांव एवरी काळंगाचें करता लायतात तिका आनी वरन बरी पडल्या पोरूय पडलेली वर्सान वर्स म्हाका सारकी बरी काळंगां पडटा आनी हांव गव्हर्मेंटांनी आमकां स्किमी दिल्या बऱ्यो पूण एक गव्हर्मेंट मातशें आमकां फर्टिलायझर आसता ते टायमार मेळना म्हणून म्हाजो मातसो फाटीं उरलो हें करपाक सारें तेणी तेंच्यांनी हाडलें ना एवेलेबल केलें ना खंयच नासलें थंय नासलें आनी माशेलांच्यान बी हांव घेता पूण थंय नासलें तें एवकडी म्हणटा ते जाय आसता पोना पयलीं घालपाक तेन्ना हांव मागता हें तें हॉर्टिकल्चर जें आहा तांकां की ते टायमार आमकां पुरो हें करचें म्हणून एवेलेबल करचें म्हणून